गोंयकारांनो जागे जायात पळयात फ्लडिंग हे आख्ख्या गोंयभर चालू आसा आनी हे आमचे बीजेपी सरकाराचे डेव्हलपमेंट हे म्हणटा कितें स्वयंपूर्ण गोवा कितें आधुनीक गोवा हे आधुनीक गोव्याचें उदाहरण पळयात आज हे मेन रोड फ्लडिंग जावपाक लागले आनी आमच्या घरांनी पळयात कशें उदक पावलेलें आसा तें आज ह्या घरांनी उदक पावपाची जी परिस्थिती कोणी निर्माण केल्या ह्या सरकारान हे मेगा प्रोजेक्ट काडलेले आसा आनी जे पळय डेव्हलपमेंटाच्या नांवान पळय जे ड्रेनेज सगळी चकअप केल्ली आसा व्हाळ नाले बंद केल्ले आसा आनी मेंटेनन्स कांय करिनात आनी एमएलए मजा पळयतात एमएलए जाल्लेच एमएलए मजा पळयतात 4 फावटी बुडोवन सुद्दां गेले ते वर्सा हेजेर तोडगा काडिनासतना आयज पयलेच पावसान बुडलेला म्हणजे आनी आतां पावस जे फुडें कितलो येवपाचो उरलेलो आसा तें तुमी चिंतचे आनी हे फ्लडिंग पळय चल्लां पळय न्हू हे फ्लडिंग आमच्या मनशांनी केल्लें आसा जे पळय ऑथॉरिटी आहा पळय न्हू हेणी हे फ्लडिंग हांगा हें केल्लें आसा हाडपाचें काम तेणी केल्लें आसा फ्लडिंग मुद्दम करून तेणी हाडलेलें आसा कित्याक हेजेर तांकां तोडगा काडपा नाका वाट जे उदकाचे आहा ते सगळे नाले बिले सगळे कॉन्क्रिटायज करून ही जंगलां नाले बंद केल्या ल्हान धाकटे केल्ले आसात आनी ताका लागून ही फ्लडिंग चालू आसा आनी ज्यो उदकाची वाटी ज्यो पयलींच्यान ज्यो आमच्या पुर्वजांनी वाटो केल्ले आसा त्यो सगळे पुरोवन उडयलेले आसात आनी ताका लागून हे फ्लडिंग आयज कंटिन्युअसली एवरी पावसाक आमकां हे भोगचें पडटा हे सावरफोंड सांकवाळे हो वास्को टू कोर्तालीम रोड पांजीम रोड हे रोडाक आयज हे पयलेच पावसाक फ्लडिंग जाल्लें आसा आनी आमच्या घराक हे उदक पावलेलें आसा भितर म्हणजे जवळ जवळ 1 मीटर भर उदक आयज बुडलेलें आसा हांगा 1 मिटराचें उदक आयज भरलेलें आसा 1 मिटराचें आनी आमचो दोरवो लागीं आसा दोरवो लागीं आसून दोरवो जवळ जवळ म्हाका दिसता 50-100 मिटराचे दोरवो आसा पूण दर्याक वचपाक हे वाटे आहा ते बंद केल्ले आसा हे नाले आसा ते बंद केल्ले आसा आनी हेजे कारणान हे फ्लडिंग हांगा चाललेलें आसा आनी हेका पूर्ण सरकार जबाबदार आसा वा गोंयचो सरकार आहा पळय न्हू तो जबाबदार आसा हांगसरलो एमएलए हातून वाज आहा हो जबाबदार आसा हेणे हेजेर अजून सुद्दां तोडगा काडपाची कांयच केली ना आनी तेकाच लागून हे फ्लडिंग आयज हांगा सावरफोंड सांकवाळे जाल्लें आसा फर्स्ट लॉगिंग ऑफ वॉटर आमचो एमएलए बाब हातून वाजान पळोवचें पोरू येवन सांगून गेल्लो की 3-4 फावटी बुडलेले पोरू लास्ट इयर आनी हे आतां आयज डेट आसा 20 मे 2025 आयज पळय परतून गाडयो पळय रोड पळय कसो वयल्यान फ्लो जाता तो हे आतां सावरफोंड सांकवाळे आमचो हातून वाज कोर्तालीम विलेज हेजो कॉन्स्टिट्युएन्सी एमएलए पोरू 4 फावटी बुडलेले आनी तेज्या पयलीं 2 फावटी बुडलेले म्हणजे आतां 3 वर्सां जालीं कंटिन्यू हांगा फ्लडिंग जाता पूण एमएलए कितलो पुरतो येता आनी सांगून वयता बाकी तेजे फुडें तेगेले एक्शन कांय जायना तो खाली एक्शन दाखयता आपले पेपर वर्क केलो म्हूण दाखयता आयज तो रुलींग बीजेपी गव्हर्मेंटाक सपोर्टींग आसा आनी तेज्यान हें काम करपाक 8 दिसांचें काम आशिल्लें पूण तेका इंट्रस्ट कांय ना दिसता म्हाका हांगा वोट मेळना म्हणून तो हे इंट्रस्ट घेना काय कित्याक घेना म्हाकाय खबर ना आमची घरां काय उदक पावलेलें आसा घराक पावलेलें आसा उदक आतां हे गेल्या त्या वर्सा 4 फावटी आमची घरां पावलेले आनी ह्या वर्सा फर्स्ट पावसाचेर आयज उदक भितर पावलेलें आसा आनी रातच्या कारणान हे पळय घरांनी लोकांनी उदक गेल्लें आसा त्या वटेन सगळीं घरां ती ऑलमोस्ट फ्लडिंग जाल्ली आसा आतां हेजेर कोणाक विचारपाची जाप कोणाक विचारपाची आमी सामान्य मनशांनी जाप कोणाक विचारपाची आयज हे पळय आमच्या स्टेप्सा वयर पावलेलें उदक स्टेप्साचे वयर पावलेलें आसा उदक पूण आमचो हातून वाज जो हांगसरलो कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएन्सी एमएलए आसा पळय न्हू हो बीजेपी सपोर्ट करता म्हाका दिसता हेका हे लोकांचे आमचे गोंयकारांचे पडलेलें ना गोंयकारांचे ताका कसलेच एक काडे मोठेचे पडलेलें ना गेल्या त्या वर्सा 4 फावटी सुद्दां जावन ताका हांवें पर्सनली ताका सांगलें बाबा हेजेर उपाय काड तोडगा काड म्हणून तो कॅनल आसा तो ताका जे पळय पायप घालून जे ब्लॉकेज केल्या पळय न्हू हें काडलेलें हें सगळें सॉर्ट आउट जाता पूण इंट्रस्ट आसपा जाय मनशाक करपाचो हो खंय ताका दिसना ताका इंट्रस्ट तेणें खंयच दाखयलेलो ना आनी ताका लागून आयज पयलेच पावसाक ह्या मे म्हयन्याच्या पयलेच पावसाक आयज 20 तारीख आसा 20 मे 2025 आयज हे परतून सगळें फ्लडिंग जावन जवळ जवळ म्हाका दिसता कमीत कमी 5-6 घरांनी लोकांनी आयज हे उदक भितर पावलेलें आसा
आणि गाडी पळया कशी हे जाता त्यो रस्त्यार गाडयांचेर पळयल्या कडे तुका हे रोड फूल फ्लड जाल्लो आसा. हो आतां रोड वास्को टू कोर्तालीम ह्या रस्त्यान एअरपोर्टार गाडी वयता, तशेंच वास्कोच्यान पणजी गाडी वयता, मडगांव वयतात आनी हो फूल रोड आयज फ्लडिंग जाल्लो आसा. तेन्ना हेजेर दखल कोणी घेवपाची हे आमच्या दोतोर प्रमोद सावंतान तरी सांगचें बाबा हेजेर कोणें काम करपाचें. आयज आमची परिस्थिती फर्स्ट टायम अशी येयल्ली आसा की गेले 3 वर्सां हे फ्लडिंग जाता, पूण हेजेर तोडगा काडपाचो अजून सुद्दां खंयचेच ऑथॉरिटी पळयना तोडगा काडपाची. आयज हे आमचे उदक पळय घरांत पावलेलें आसा आनी जर असो पावस हो कंटिन्यू उरलो जाल्यार म्हाका दिसता आमचे घरां भितर पावतलें उदक. हें आतां स्टेप्साक पावलेलें आसा आमच्या सामकें पळय बाल्कनीक तेकलो उदक आनी हे रातचे कारणान हेजेर कोण कांय उपाय करपाक शकना. हे सगळे रातचे जाल्ले आसा आतां आनी आतां टायम जाल्लो आसा जवळ जवळ म्हाका दिसता 10-15 जाल्ले आसा रातची आनी हो रोड फूल फ्लड जाल्लो आसा. पळयात भायर हे गाडयांक सुद्दां वचपाक वेळ ना, पूण गाडी कशे तशी हे करून वयता आनी आमचो हातून वाद सुसेगाद आसा तो मजा पळयता. गोंयकाराले घरांनी जे उदक वयता ते मजा पळयता तशें अशें तरी दिसता म्हाका. कित्याक गेले ते फाटी 4 फाटी जावन इन्सिडेंट जावन फ्लडिंग जावन सुद्दां हेजेर तेणें उपाय काडपाची कांय सुद्दां प्रिकॉशन घेतली ना आनी ताका लागून हे परतून हांगा फ्लडिंग चल्लेलें आसा. आयज तो लोकल MLA आनी BJP गव्हर्मेंट आसा म्हणून ताका आमकां विचारपाक अधिकार आसा, कित्याक हें काम तेजे जावन आशिल्लें तेणें करून घेवपाचें, पूण तेणें खंय तितून इंट्रस्ट दाखयला आनी 1 वर्स जालें तो सुसेगाद हे पळोवन आतां परतून मजा पळयता तो आनी फाल्यां येतलो आनी कोणाली घरान वयतलो आनी म्हणटलो आपूण करता. म्हणजे अशी 3 वर्सां जालीं आनी आतां 2 वर्सां उरल्यार ती अशीच काडटलो. पूण आमी एवरी हे सिटीजनांनी हे मेन गोंयकारांनी हे फ्लडिंगाक आयज हे दिवचें पडटा आनी हेजेर जे लुकसाण जाता पळय न्हू ते वेगळेच आसा. पूण फ्लडिंगाक आमी रावपाचें कशें आतां हेजे पयलीं केन्नाच जायनासलें. आतां 3-4 वर्सां जालीं हे फ्लडिंग जावपाक लागल्यात आनी तरी आसतना हांकां मेगा प्रोजेक्टाक